Hello my YouTube family, welcome back to our channel Fernandes family in UK. कशी आहे तुम सगळी? आहे ना बरी? आणि आम्ही हाय बरी आहे म्हणल्यार गोंयसान येल म्हणटरी जाले आमी बोन्ना जाली म्हणल्यार लायक स्कायलाना जालो थंडी आणि तेगे अजून थंडी तशी हा घालता तेका सिरप बीन बट कांय निवडल ना एक थंडी जावप ना म्हाका मागीर बेजार जाता मागीर तेका एमर्जन्सी व्हरप पडटा तेगे ती थंडी तेका पंप बीन मारपा पडटा आतां उठलो आसलो सकाळी सो सकाळी उठलो आसलो बाबा पावपा येता तेन्ना त्यामुळे बाबा पावयन येता सो म्हाका मातशें तेगे ऑफिसाकूय काम आसलोलें इस्कलाचें सो तेका लागून आतां इयर 6 न्हू सो नेक्स्ट इयर 7 सो तेंगे पयलें अशें करून हें येताय फॉर्म येताय इयर 7ची सो मातशें म्हाका विचारपा लागून ऑफिसा वचपा जाय आसलेलें मागीर तेका तशें बसयलें ऑल्टो आहा घरा कडेन ऑल्टो न्हिदलोलो आहा फोन दिला आनी हांव येयलें म्हळ्यार बाबा रोखडें पावयता आनी येता म्हूण तो उठलो आनी आमकां मातशें लेट जालो सो सकाळफुडें स्टार्ट करूंक मेळना बसच्या दाखोवपा मेळना तुमकां ओके आनी तो बस जात तेगे थंडी चाडवत म्हणल्यार वॉल्टरागे प्रॉब्लम जाले वॉल्टरा प्रॉब्लम जालो म्हणल्यार तेका आमी गोंयसान खंय तरी अपॉयंटमेंट आसलोलो सो तो अपॉयंटमेंटा बीन गेलोलो ताणें तेगे चॅक बीन केलें सगलें आनी तो घरा येयलो घर येयलो म्हणटरी तेका परतून कॉल येयलें हॉस्पिटलांसून एमएसबीतसून की परतून यो म्हूण बेगीन येयल्यार बेगीन वचो मेळटा म्हूण मागीर वॉल्टर काडला आनी गेलो बेगीन गेल्यार बेगीन येता न्हू अशें म्हूण पूण तेगे तें हें केलो तें हाई मेळपा लागलें सो त्या दिसा रातीको मागीर तेका दवरलो मागीर वेनसडे इवनींग मागीर धाडलें तेका मागीर तो येता पसन मी गेलें म्हाका दाडी प्रॉब्लम जावपा लागली सो गोंया हांव चॅक कोन्न येयलोलें सो गोंय चॅक कोन्न येतरी म्हाका दिसता थोंडायेश आसलो न्हू सो तेजेन म्हाका ती त्रास जावपा लागली म्हगे अक्कल दाडी सो म्हाका ती दोतोरान गोंया आसतना सांगलोली काड म्हूण बट म्हाका टायम नासलोलो काडपाक तेका लागून म्हाका काडूंक मेळना आनी हांवें ड्रायरा रोप घायलो आहा सो बाबा पावपा वयता तेन्ना हांवें ड्रायरा रोप घालून गेलोलें की मागीर म्हाका काडूं पडटो म्हणपा लागलो सो ओके म्हणलें पण म्हाका थिंग टायमूय बी नासलो न्हू काडपाकू सो हांवें मागीर काडूंकूय बीन ना मागीर हिंगे तरी हांवें तो म्हाका अपॉयंटमेंट आसलोलो म्हगेलो ड्यू डेट जावन गेलो कित्याक हांव गोंया आसलो न्हू सो म्हाका मेळो ना मागीर परतून हांवें गोंय वचून येयलो म्हणटरी ते म्हयना म्हाका कॉल केलें की तुगे अपॉयंटमेंट आहा म्हूण डेंटिस्टाचो सो कितें कोत गाय म्हूण तूं घेता काय मागीर नेक्स्ट टायम बीन घेतो गाय म्हूण कित्याक हांवें मागीर घेता म्हूण सांगलें कित्याक म्हगे दांत दुखता न्हू सो तेका लागून हांवें घेयलो नाजाल्यार अशें हांव घेयना लेट घेता कित्याक गोंयसान क्लीन बीन सगळें कोन्न येयलो न्हू हांव तेका लागून हांव घेयना अशें करून लास्ट टायम बीन हांवें तशें केलोलें जे नांवांनी बाप गेलो तेदोना कोण घेवूं ना लेट केलोलें मागीर म्हाका तेणें सांगलें लायक तो हें काडपा पडटो म्हूण हांव मागीर काडलें आनी वॉल्टर येयलो दुसरें वेनसडे येयला थर्सडे मागीर म्हगे अपॉयंटमेंट आसलो सो हांव थिंग गेलें आनी म्हाका तेणें सांगलें तुगे तो दांत काडपा पडटो म्हूण चड हें जालें म्हूण चड डोल जाल्यार मागीर आनी कितें जाता म्हूण
मागीर म्हाका तो ऑन द स्पॉटिंगाक तेन मागीर काडलो. सो म्हाका टायमान बीन कांय दिवना, काडलो. आनी तो मागीर त्रास जावपा लागलो म्हाका कांय जाल म्हणटरी. आनी हांव पावलें घरा कडेन आनी बाबा येवन चोय जाल्यार बाब फोन वचो हिंग सोडला आनी कान वॉल्टा बरें गेलें दिसता. सो रुमा तेज बरें गेला. आनी हांवें हो रोप हाडलात. म्हाका तो रोप कोडिमान जाग्यार धरून जाय. मिशिनार रोप घायलो आहा अजून, तो आतां स्टँडाचेर घालपा जाय. आनी हांव ना येता तेन्ना त्या शॉपाचेर गेल्ले भितर आनी हांवें हाडलें हो स्कायलान येयलो. दें तोडायता Skyline. What happened to you? Not well, my food. Okay. Say hi. Hi, Kunna. Good morning, Kunna. Say dog bin say they kids are like the sarke. Knock about that. Gailo to take a rati. Sanjo might have been syrup hat galpazai. Hi, my YouTube family, Kunna. नाक बीन चंय सारकें हें जालां. दोळे बीन. सीट. ओके आं दिता राव. आनी तुमकां सांगलो न्हू हांव येता तेन्ना थिंग शॉप मेळटा. सो शॉपाचेर सोन हांवें हाडल्या आयज बीन मोगऱ्यो. सो थिंग मेळटाय. सो सायबिणी घालो हाडला. सायबिणी स्कायलान शिकता. आनी म्हाका सांग तेका बाबा पावय ना पण म्हाका सांग गोरमीन जाली अशी. आनी ते म्हाका घालपा जाय मोगऱ्यो. ओके वॉट यू वॉन्ट टू ओपन? ओके वेट 2 minutes वेट. सो त्यो घालता आनी उठलाय न्हू. सो हेंगे ब्रेकफास्टाक कोत्ता पयलें. आनी आयज म्हाका रांदपा जाय. सो रांदपा जाय म्हळ्यार काल बाजारान गेलो न्हू. सो बाजारान जाय तेन्ना हांवें चिकन हाडलेलें आनी मॅरिनेट करून दवरलो हांवें बिरयानी करपाक. सो आयज हांव कोत्ता बिरयानी. कित्याक आतां ना वॉल्ट जेन वयता कामा. पयलीं तो जेवण घेवन वयतालो आनी आतां तो जेन वयता. सो म्हाका बेगीन रांदूं पडटलें. ओके आनी स्कायलान आयज मातशें क्रँकी टायप आहा आनी म्हाका सांजेर वचोन जाय वॉल्स्ट्रागे इस्कलां. सो तुमकां सांगलो न्हू म्हाका तेगे ऑफिसां वचपा जाय आसलो म्हणून. सो ऑफिसां तेंगे आयज इयर 7 हूंय वर्कशॉप आहा. सो 2 आहाय तेंगेले टायमींग. सो 2 टायमिंगांतले एक 3:30 आहा आनी एक 5:30 आहा. सो हांव वयता 3:30. सो स्कूल काबार जालें सोमतें हें जालें न्हू गेलें. ओके सो आनी आतां तेंगे ब्रेकफास्ट कोत्ता चोयता. बाब ना कॉर्नफ्लेक्स खायन गेलोलो आनी तोय म्हणटा आपण्या कॉर्नफ्लेक्स जाय म्हूण चोयता. आनी वॉल्टरा चोयता कितें जाय तें. सो तेगेलें डायट स्टार्ट न्हू पोत्तुडू. सो रेसिपी आनी कांय नाय आतां चोयता कितें खाता तो जाल्यार हें कोत्तोलें होव कोत्तोलें फोंडनांतलें. आनी हांव थिंग डेंटिस्टा थिंग बोसोन आहा न्हू. तेतून एक मुगे सबस्क्रायबर येयलें ते तितूंक काम कोत्ता आनी येन तेणें म्हाका जाप केली. आनी म्हाका पयलीं दिसलें की तें म्हाका सांगोयलें म्हूण म्हणजे आतां नॅक्स्ट तूं म्हूण. पूण तें म्हणपा लागलें आपूण तुमगे विडियो चोयता म्हूण. आनी खबर घेयली तेमी आनी तेणें खबर घेयली वॉल्टराली केशें आहाय आनी विडियो बरें जाताय म्हूण सांगपा लागलें. थँक्यू तेकाय बीन. सो तूं अशें कोन्न बरें दिसता येन जाप कोत्ताय तें बीन. आनी तशें मागीर काबार जालें म्हणटरी हांव काडलें आनी मोरां गेलें. सो मोरां थोडें कितें घेतो म्हूण गेलोलें. सो थिंगाय बीन म्हाका हांव मुगे फास्ट कित्याक मुगे दाडी काडलोलो न्हू. उलोवपा जायनासलें फास्ट कोत्तो आनी वयतो म्हूण. सो थिंगाय बीन म्हाका एकली कोण मेळ्ळी आनी तें फ्लॉसी म्हणपा लागलें. सो बरें दिसलें अशें कोन्न कोण येन जाप कोत्ताय. हांव मातशें हें जाता लायक
मिगे कोण वळखता एके पाट स्थितीतून ना मिगे यूट्यूब चॅनल आहा बीन म्हूण सो तेजे मगे नांव कळ्ळें बीन म्हूण अशें करून पूण जेन्ना अशें करून सांगता फ्लॉसी हा म्हणटा हांव चिंतोकू पडटा मागीर ती सांगता आपूण तुमगे विडियो चोयता मागीर रागे खबर घेताय सो अशें बरें दिसता आनी ती मागीर विचारताय म्हाका वॉल्टागे अपडेट कितें गाय म्हूण दोतरागेर गेलोलें कितें कातें सो एक्चुली विडियो केलो आहाय जायते बट घालूंक पावोनाय कित्याक घालतो म्हूण आहलोलीं इंगेल म्हणटरी घालतो म्हूण बट मागीर जाणाय तुमी कितें जालें तें सो हेजे मुखार घालतले ते आहाय ते दिसा विडियोय बीन काडूंक पावल नाय ओके सो पयलींचेय बीन विडियो आहाय तेच घालतले आनी कुकिंगाचे दाखयता म्हणल्यार कुकिंगाचेय बीन आतां कोन्ना न्हू आतां वॉल्टरा लागून सो मातशें तेगे डायटा लागून मातशें हें करपा पडटा ना जाल्यार पयलीं कितें ना कितें रांदता आनी दाखोवंक मेळटालें सो चोयता तरी पासून कितें आहल्यार अशें करून न्यू कितें देन तेकाय बीन बरें बीन जाल्यार मागीर हांव दाखयता तुमकां शेअर करतलें ओके सो सद्याक आतां तेशी आहा रुमाक न्हिदलोलो मागीर तो उठल म्हणटरी हांव तुमकां मेळयता सद्याक कांय ना कितें कोत्ता ब्रेकफास्टाचें आनी आमगेलें मातशें रेडी कोत्ता आनी मागीर मेळटा तुमकां आनी आमगे च्या बीन पीन जालें सो च्या बीन पीन म्हळ्यार आयज हांवें चायेक ब्रेकफास्टाक केलाय काल हल्दी सोना हें हाडलें गार्लीक ब्रेड सो तेच फ्राय केलें आनी आतां म्हाका रांदपा वचोंक जाय स्कायलनालेंय बीन केलें आमचोय स्कायलन सो आयज ताका मातशें फोन दिलो आहा कित्याक आयज तो ना बरो मुडान ना सो थंडेचेर म्हाका दिसता तो केवरी कोत्ता सारको सो ताका लागून हांवें म्हळ्यार आसया ना जाल्यार म्हाकाय बीन कांय करून दिवपाना न्हू ताका लागून ती म्हणलें आसया म्हणलें आनी हांवें चोय मुगरी हाडल्यो त्यो सायडीन घायल्यो चोय घायल्यो त्यो थोड्यो अश्यो हाडल्यो कित्याक लागीं आहाय न्हू मेळटाय न्हू त्यो हाडुल्ल्या न्हू हें जाता लायक काळी अशी पडटाय अशें म्हणल्यार आनी सोमतें जेन्ना बाबा पावोवपा वयताले न्हू बाबा पावोवपा वयता न्हू सो तेजो नांवान घालतो म्हूण आनी असो वॉल्टा येयलो हॅलो माय लवली पीपल आउट देयर कशी आहाय सगळीं बरी आहाय न्हू आनी आमी आहाय बरी जाताय बरी आहाय म्हणल्यार प्लसी गेले मुको दिला आनी हें चोय बिर्याणी करूंक गेले तें सर रांदपा टायम जाता तो जेन वयत न्हू सो म्हाका बेगीन बिर्याणी करूंक जाय ऑलरेडी 10 जालाय ओके सो तेका दिता आनी हांव वयता रांदपाक आज सद्या हांव जेन वयता घराक वचोन पयलीं हांव जेयना आसलो सो कामाचें वचोन जेयतालो सो आतां हें मातशें चेंज केलां टायमींग मातशें चेंज केला स्कायलो नासता म्हाका चोय नचोय लूक रे स्कायलू हाय कर ओ स्कायलू हाय कर रे हाय कर सो टायमींग मातशें चेंज केला जेन गेल्यार मातशें बरें जाता नाजाल्यार मागीर लेट जेवपा पडटालें कामाचेर आनी फ्लॉसीन सांगलां आसा तुमकां हांव बरो नासलो काय कितें खबर ना म्हाका हांव सांगता तुमकां मातशें बरो नासलो फ्लॉसी बरो नासलें तें गेलें म्हणल्यार दाडी काडली सो येयन म्हणल्यार मंडे कामाक गेलो लास्ट वीक आनी ट्युजडे म्हाका अपॉयंटमेंट आहलो ट्युजडे अपॉयंटमेंट 2 अपॉयंटमेंट आहलो म्हाका सो बॅक टू बॅक त्याच दिसा सो कित्याक पयलीं म्हाका वचोंक मेळना गोंय गेलो ना हांव ताका लागून ते दोनी बराबर दिले ती म्हाका आनी ते दिसा मागीर ब्लड टेस्ट केलें सो कोत्ता बी म्हणल्यार लायक देंपरावलें जालें मागीर सांजे हांव घर पावन लायक अरावंड 5:30 असो कॉल येयलो म्हाका हॉस्पिटलांत सो कॉल येवन हें हॉस्पिटलाक यो म्हणपा लागलीं कितें जालें पोटॅशियम लेवल हाय आहा म्हणपा लागलीं सो ताका लागून जाता तो बेगीन यो म्हणपा लागलो हॉस्पिटलाक आनी म्हाकाय आयडिया ना पोटॅशियम लेवल बी कितें कातें सो म्हाकाय कांय आयडिया ना अजून लायक झिरो अशें लायक किडनीचें हितून बीन लायक आमगे घरान बी कोणाक कांय नासलें सो विचारताय न्हू ती लायक फॅमिली कोणा पयलीं आहलें काय कितें म्हूण सो आमगे कोणाक कांय नासलें सो म्हाका जाला सो फॅमिली म्हणटरी मागीर म्हाका बाबा तेंगे मातशें टेंशन जाता सो ते आहाय न्हू सो म्हाका जालें मागीर हाल सकाळ तेंकांय बी जाय सो ताका लागून मातशें वरीड जाताय ओके सो रोखडें जाताय ते मागीर फॅमिली प्रॉब्लम आहलें कोणाक कितें काय म्हूण फर्स्ट क्वेश्चन तो तेंगे गेलो आनी हय ते दिसा मागीर गेलो हॉस्पिटलांत म्हणपा लागलीं 5 वरांनी बी वचोंक मेळटा म्हूण पोतून 5 वरान ओके म्हूण सांगलें मागीर गेलें मागीर पोटॅशियम लेवल लायक 6.1 6.2 कितें आहलो म्हगेलो
सो परतून टेस्ट केले तेमी बट तरी पासून 5 पॉयंट कितें तरी येयलो आनी मागीर मेडिकेशन दिलें तेमी म्हाका सो मेडिकेशन दिलें लायक 5 वर जालीं टॅबलेट दिल्यो आनी कितें पिवपा दिल्लें लोकॅलमा कितें तरी आनी पी टेस्ट जालो आनी मागीर म्हणपा लागलें एक 5-6 वरान परतून रिपीट करया म्हूण टेस्ट सो परतून टेस्ट रिपीट केल्या कांय मेळना 5.9 कितें येयलो परतून सो कांय देवना म्हणपा लागलीं सो मागीर दवरलो म्हाका परतून ओवरनायट उरलो की मागीर वेनसडे नेक्स्ट डे येयलो इवनिंग धाडलें तेमी म्हाका सो मागीर आनी एक डोस दिलो तेमी म्हाका सो तेजेर तर जायना जाल्यार मागीर म्हणपा लागलीं इंजेक्शन मारूंक पडटलें ब्लडाक सो कित्याक ब्लड ना जाल्यार दाट जाता म्हणपा लागलें आनी फ्लो जावपा ना म्हणपा लागलें ब्लड फ्लो जायना म्हणपा लागलें सो तो थिनर कितें म्हणटाय मिस्टेका ब्लड थिनर सो तें मारूंक पडटा मग आनी म्हणलें तें आतां पा म्हणलें तें आनी मारूंक पडना जाल्यार बरें टॅबलेटींचेर जाल्यार बरें मग सो मागीर म्हणटा परतून नेक्स्ट आनी एक डोस दितरी मागीर तो केलो तेमी नेक्स्ट डे लायक सो मागीर मेळ्ळो 5.1 मेळ्ळो सो 5.1 मेळटा तो तरी पासून ना सॉरी 5.4 मेळ्ळो 5.4 मेळ्ळो तरी पासून हाय आहा म्हणपा लागलीं बट ओके म्हणपा लागलीं सो वचोन जाता म्हणपा लागलीं सो 2 भाशे टेस्ट कोत्ताय ती सो एक फास्ट तेन्ना मेळटा टेस्ट आनी एक मागीर बऱ्या वक्तान येता सो प्रॉपर टेस्ट सो एक फास्ट कोत्ताय सो रॅपीड लायक तेन्ना कळटा रिजल्ट सो तो मातसो फास्ट तुजे ती शुवर आसनाय तितली बट तो आनी तो प्रॉपर कोत्ताय तो मातसो टायम वयता तो येता म्हणल्यार सो तो येता म्हणल्यार पासून दवरलें तें म्हाका आनी मागीर तितलो दाखोवपा लागलो म्हाका वच म्हणपा लागलें मागीर काल परतून एपॉयंटमेंट आहलो म्हाका सो काल परतून चॅकअपा पयलो तेमी ब्लडाचें सो काल वचोन येयलो हांव काल मेळ्ळो ओके 4.1 मेळ्ळो सो देंवला बरो सो 6.1 आहलो तो 4.1 जाला सो हय देंवलो बरो करून आनी मागीर तें हांवपूय जालें आसतलें कितें कितें हांवें गोंय गेलो तेन्ना चड खायलें सो जेवणा पेट काडलो हांवें मातसो आनी हिंगा आयल्यार कितें जाता हिंगा मातशें चयताय डायट लायक कितें खावपाचें ना खावपाचें न्ही सो चड फ्लॉसी हें करूं वयता डायटाचें म्हाका लागून आनी चड रांदूंक वचनाय ती मागीर रेसिपी बी ताका लागून ह्या तेंपाक कांय घालूंक पावनाय सो पयलीं आमी रेसिपी घालता न्हू सो आतां रांदप जायना सो ताका लागून कांय रेसिपी बी जायनाय सो आनी व्लॉग बी कांय करूंक पावनाय पयलीं केलो आहाय तेच गोडे घालतली मागीर व्लॉग आनी हय तुमकां सांगलो न्हू हांवें तुमकां अपडेट दिता म्हूण हांव गेलो लायक कितें चलता तें ट्रिटमेंटा वयल्यान सो गोंया वचून पयलीं मुगेलीं चंय हें जाल्लीं एपॉयंटमेंट जाल्ली सो थंय हें दिलाय तें म्हाका 3 भाशे हें दिलाय सो 3 भाशे डायलिसीस करूंक जाताय मू सो एक होम हिमोडायलिसीस मू हा एक आनी एक फिस्टुला मू हा आनी एक पेरिटोनियल डायलिसीस मू हा म्हाका खबर ना हांव सारकें प्रोनावंस करता जाल्यार सो मिस्टेक जाल्यार आसनाकाय तुमी ओके सो हांवूय न्यू तितून म्हाकाय नांवय नाय तितलीं टॅबलेटी आनी कितली भाशेन नांव आहाय सो म्हाका हांव समतो फुडें दाखयता तांकां मागीर म्हाका नांव उगडासून न्हय खंयचीच ती आनी हय हांवें ती फिस्टुला घेयला सो फिस्टुला म्हणल्यार हातीसून कोत्ताय सो हाती खंय एक नव आहा ती मागीर एक जॉयंट करूंक पडटा आर्टिस्ट तेश कोन्न सो ती करपाची सो तेका एपॉयंटमेंट जायते आसता सारकी डिफरंट डिपार्टमेंटा डिफरंट अपॉयंटमेंट दिताय आनी म्हाका एक नर्स दिलो आहा तेमी सो ती म्हाका लूक आफ्टर करता सो म्हाका कितें एशें कोन्नें जाल्यार ती फोन बी करता रोखडी ओके सो ती लायक आतां मुगे ट्रान्सप्लांटूय आहा सो ती चयता म्हज्या फाटल्यान आनी ट्रान्सप्लांट सांगलो आहा म्हाका पयर आतां गेले ते दिसा हांव गेलो चोय ते दिसा मुगेलें ब्लड काडलाय तेमी फर्स्ट टेस्ट केला ट्रान्सप्लांटा लागून सो तो एक प्लस पॉयंट सॉरी आनी 2 कितो आसताय मागीर ती ब्लड टेस्ट सो आज सेकेंड आहा तो केन्ना तो खबर ना एपॉयंटमेंट दिता ती फर्स्ट एक केली ती मागीर आतां पयर ट्रान्सप्लांटा लागून आनी एक आहा केन्ना तो खबर ना सो ती दिता खंय केन्ना कितें काय तें आनी ऑल्टरनेटीव लायक डायलिसीस सो डायलिसीसा लायक तेमी सांगता सो हाती मुगे स्कॅन करूंक पडटा खंयच्या हाती लायक फिस्टुला करूंक पडटा तें सो 3 भाशे सांगलो तेमी म्हाका
म्हाका कांय खबर ना लायक डायलिसीस वयल्यानचा 0 सो आमगे कोणा खबर म्हाका कांय खबर नासलें कोणा ना म्हणटरी सो फॅमिली फर्स्ट टायम जालें म्हणटरी कोणाक कळट ना कितें कात तें सो हांव इंटरनेटाचेर वचून युट्यूबाचेर वचून विडियो चोयता सो तेश कोन्न सम नॉलेज मेळटा म्हाका सो तेजेर चोयता कितें कात तें केश कोन्न जाता फिस्टुला कितें कात तें आनी तेमी सांगलो म्हाका हॉस्पिटलांत कितें कात तें 3 भाशे सांगलो तेमी म्हाका एक मानेंतल्यानसून वादी घालता म्हणून सांगलो तेमी कित्याक ती भायरूच थंय वादी सो ती मागीर वचून ती कनेक्ट करप लायक हें डायलिसीस कोत्ताय तेन्ना आनी एक पोटांतल्यान सो पोटां एक सांगलो तेमी सो तें घरा कडेन कोत्ताय पोटां आदी कित्याक ते सप्लाय कोत्ताय खंय तेंगे तो कितलो स्टॉक आसता 2 म्हयन्या कितलो घरा कडेन सप्लाय कोत्ताय सो ती पोटां वचून आसता ती खंय घरा कडेन करूं जाता आमच्यांनी म्हज्यानूच ते कनेक्ट करपाचें आनी मागीर बसून एक 15 मिनट कितें वयताय म्हूण सांगता ती सो ती आहा घरा कडेन आनी ती आहा ती मागीर फिस्टुला आहा ती हांवें ती हें केला कित्याक हांवें मागीर डॉक्टरी विचारली ती आमगे नर्साची ती विचारलें मंच बरी लायक ती मागीर म्हणपा लागली ती फिस्टुलाक वच म्हूण ती बरी म्हूण वच जाल्यार तेका वच म्हूण सो मागीर हांवें तेका हें केलो सो म्हाकाय कांय आयडिया ना न्हू सो मागीर ते एक विचारून हें केलें सो तें केलें हें हातीचें सो हाती स्कॅनिंग आहा म्हाका केन्ना तें खबर ना अपॉयंटमेंट आहाय जायती आतां आनी एक अपॉयंटमेंट दिला हार्टा लागून दिली तेमी कित्याक पयर हें जालो न्हू म्हगेलें पोटेशियम लेवल बिणू सो ते सांगपा लागले हॉस्पिटलांत तें सांगलां तुमकां हॉस्पिटलांत गेले म्हणटरी डॉक्टर सांगपा लागली पयलीं सांगो ना तेमी लायक पोटेशियम लेवल हाय आहा म्हूण सांगलो म्हाका सो म्हाका आयडिया ना पोटेशियम लेवल कितें कात तें मागीर ती सांगपा लागली डॉक्टर वयतरी थिंगा लायक तुगे हार्ट बीट लायक स्लो जावपाक शकता बंद पडों शकता म्हूण हार्ट आनी एटॅक येवपाक शकता तेश कोन्न पोटेशियम लेवल हाय जाल्यार सो हांवूय मातशें जालो लायक म्हाकाय कांय खबर ना बट हांव नॉर्मल आहलो लायक म्हाका कांय फील जायना आहलें सो डॉक्टर विचारपा लागलो म्हाका तुका हड्ड्यां दुखता कितें जाता काय हांवें कांय ना म्हाका कांय जायना म्हाका कांय फील जायना आहलें बट हेजे ब्लडा रिपोर्टाचेर पोटेशियम लेवल हाय दाखयतालो ओके मागीर हय तें मुट्टून जालें बरें कोन्न आनी हय फ्लॉसी सांगतालें जाय जाणी जाता म्हूण अपडेट दिलना म्हूण लायक सो हांवें म्हळ्यार सांगलो न्हू तुमकां दितो म्हणून गोंयीन सोन तरेच्यो सो तेका लागून सांगया म्हणलें तुमकां सो तुमी म्हजे पासत मागताय सो हांवें तुमकां कितें सांगूंक जाय न्हू सो कितें कात तें आनी थँक्यू तुमकां सगल्यांक म्हजे पासत मागताय म्हाका प्रेयर्जान दवरताय म्हूण आनी मुगे खबर घेताय म्हूण ओके थँक्यू म्हणटा तुमकां आनी कितें म्हणूंक शकता लायक आनी वर्ड्स नाय लायक बरें दिसता तुमी म्हजे पासत मागताय म्हूण तशें करून तुमगे म्हाका सपोर्ट दाखयाय आनी प्रेयर्जान दवराय आमकां ओके आनी आहाय विडियो काडलेले गोंयचे जायते सो घालूंक पावलो ना कित्याक येय न्हू बंद ना जालें न्हू सो तेका लागून आनी सायबिणी केल्लो तोवूय बी लेट घालपाक पडलो तुमी म्हणटली सायबिणी बरे दिसान विडियो घायल म्हूण मी सो तेका लागून आमी घालूंक पावोनाय सो बंद ना जाल्लो सो हॉस्पिटलांत उरलो सो मागीर तेका लागून आनी शॉपिंगा बी कांय गेलो नासली ते दिसा फर्स्ट दिसेन मातशें थोडें शॉपिंग केल्लें आनी कालच वचोन मागीर सारकें शॉपिंग करून येयलाय वचोन काल केला कितें नाका आहलो जाय आहलो तें हाडला आनी आतांच हांव कामाक सो लस्सी कोत्ता बिरयानी आनी वार आहा भायर सामको सॉलीड आयज वार मारता आमकां पावत आहा पूण वार सॉलीड वयता सामको भायल्यान सो हय सो बिरयानी कोत्ता फ्लसी रेडी आनी मागीर तुमकां हांव दाखयता आनी बिरयानी केलो आहाय आमी ब्लॉग आमगे ब्लॉग आहा पयलींचो सो कोणी चोयलो ना जाल्यार वचोन चॅक कराय बिरयानी केश कोन्न कोत्ताय ती ओके आमी केलो आहा ती आनी मागीर दाखयता तुमकां फ्लॉसीगे बिरयानी कशी जाली ती ओके आनी मिगे रांदून बीन जालें आनी वॉल्टे घेवपाक गेलो आहा बिरयानी चोय वॉल्टे घेता जाय तेपान बिरयानी केलो फ्लॉसीन चोया कशी जाली ती आनी बिरयानी म्हाका स्पायसी करूंक पडना कित्याक वॉल्टरा आतां स्पायसी बीन कोता येना आनी पयलीं मिडियम कोत्ता आमी स्पायसी आतां ती लेगीत करूंक जायना चोया वॉल्टा कितें सांगता कशी जाली तुमगे बिरयानी आनी मीठूय बीन चड घायना हांव मीठ म्हणल्यार ताका आसता भितरल्यान
बदल ना मीठू ना कितें मीठ ना सांगलो न्हू तुमकां मिठा लागून न्हू सो मीठ कितें आतां जेवण मीठ उणें आमगे हितून सो मागीर कितें करपाचें हेका लागून आमी मीठ उणें कोत्ताय आनी वचय बरें जालें ना म्हूण सांगता एक दीस कत्ती बरी कर म्हणटा तेका बिरयानी हेर सदां जेवणाक मीठ बी जायना तें बिरयानी बी तसली तेगेली हांव कोता बिरयानी एन्जॉय ओके आनी तो जेन जालो तो भायर सरतलो मागीर आमची येतली आनी हांव मगे व्हिडिओ हिंगा एंड कोता तुमकां तो सपोज आयचो मगे व्हिडिओ लायक जाता जाल्यार प्लीज लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब करपा विसरो नाकाय ओके बाय